ऑल गोवा डान्स कॉम्पिटिशन सोलो डान्स कॉम्पिटिशन आता थोड्याच वेळान सुरवात जातली आणि ह्या कॉम्पिटिशनाचे फर्स्ट प्राइज जावन आसा 10,023 रुपया, सेकंड प्राइज जावन आसा 7,022 रुपया आणि तिसरे प्राइज जावन आसा 5,021 रुपया आणि त्या शिवाय आनी 3 कन्सोलेशन प्राइजेस आसतली 1, 2, 3 कन्सोलेशन प्राइज आसतली 2,000 रुपया प्रमाणे आसतली. तरी आता थोड्याच वेळान ह्या कार्यक्रमाक आमी सुरवात करता. एज ह्या रोखड्या काळाचे डान्स कॉम्पिटिशनाचे जे एज आसा ती अबाव 14 आसा, 14 वर्साचे वयर कोणी हांगा पार्टिसिपेट जावपाक जाताले आनी आमी ऑलरेडी ऑडिशन बी सगळे नोटीस केले आसा आनी ताजो ड्रॉ बी आतां जाल्लो आसा आनी आमी चड वेळ करपाना. आतां रोखडोच आमचो हांगा जो सन्मान अतिथी आसा तांचो सन्मान करतले आनी रोखडोच ह्या कार्यक्रमाक आमी सुरवात करतले. मुखेल सोयरे आयच्या दिसाचे चीफ गेस्ट आमी म्हणटा श्री आशुतोष खुबजू खांडेकर, एक सोशल वर्कर तसेच बिझनेसमॅन. या पोरये गावान या मनशाचे तुम्ही नाव आयकून अशें आसपाना. आमी मराठी स्पर्धेक बसता तशेंच रोमडामेळ स्पर्धेक भायर सरता आनी ह्या गावात कितल्योश्योच अश्यो सोशल कल्चरल घडणुको जायत आसता, प्रोग्राम जायत आसता आनी जेन्ना केन्ना कसली गरज पडटा हांव फायनान्शियल स्पर्धा मोरल सपोर्टचे आमी म्हणटा वा एक आमकां सपोर्ट जो जाय आसता हो सपोर्ट आमकां सदांच भाईच्या रुपान लाभलेलो आसा. हांव सगळ्या मानेस्तार आनी आमच्या सगळ्या प्रेक्षकां खातीर मागता भाईचे हांगा ताळ्यांनी स्वागत जावपाक जाय. सगळे ताळे जावच्यो. श्री आशुतोष खुबजू खांडेकर फुडल्या सुवातेर आमच्या उपस्थित आसा. हे आमच्या आयचे मुखेल सोयरे आसा. सगळ्या खातीर मागता भाईचे हांगा ताळ्यांनी स्वागत जावपाक जाय. एक सोशल वर्कर तशेंच बिझनेसमॅन म्हणून भाईची वळख आसा. जशें आतां हांवें आशूबाई विशीं सांगलें तशेंच आमकां आमच्या दिनेश भाईचोय सपोर्ट सदांच लाभला. हांव भाईचें हांगा मना काळजांतल्यान स्वागत करता. कारणाक लागून ते हांगा उपस्थित रावपाक पावले ना शकले ना तेंचें नांव तुमच्या मुखार घेता. श्री तुकाराम बोरकार, श्री तुकाराम बोरकार हेंची बी म्हणून तुमच्या मुखार हांव हिंगा दवरता. एक सोशल वर्कर तशेंच बरे बिझनेसमॅन म्हणून सगळ्या कडेन तेंची वळख आसा, नामना आसा. जशें आमकां आमच्या बाकीच्या मानेस्तांनी सपोर्ट केला तसोच भाईचोय आमकां भरपूर सपोर्ट आसा, बॅकिंग आसा, जेका लागून आमी ह्या वर्साच्या स्पर्धेकूय भायर सरपाक शकले आनी कितल्योश्योच अश्यो गोश्टी आमी केल्यो ज्यो आमी ऑन पेपर तुमकां सांगूंक शकना. बट बिहायंड अध्यक्ष आमच्या समाजाचे अध्यक्ष श्री उल्हास बाबाजी नाईक भाई हांगा माचेर उपस्थित आसा. सगळ्यांनी ताळयांनी स्वागत करचें. तशेंच आमेरकार समाजाचे जे आमचो रोमडामेळ आसा रोमडामेळाचो अध्यक्ष श्री वैभव विठ्ठल नाईक. सगळ्यांनी मोठ्या ताळयो ह्या वर्षाक लागून म्हाका दिसता ही वर्स जे आमचे जाले ही ह्या वर्साची जी सगळी वाटचाल भुरग्यांक तुमी हांगा पळयता हे भुरगे हांगा जमपा फाटल्यान ह्याच मनशाचे सगळो हातभार आसा आनी ह्याच मनशाक लागून आयज ह्यो सगळ्यो गोश्टी बऱ्या रुपान घडपाक पावल्यो. परत एकदा तुमच्या फुडल्या सुवातेर आंबेडकर समाजाचे रोमडामेळाचे आमचे सेक्रेटरी श्री शशी मोहन नाईक भाई हांगा माचेर उपस्थित आसा. हो हे अशें व्यक्तिमत्व आसा जेंचो आवाज तुमी आमच्या साईबाबाच्या देवळांतल्यान तुमी खूब आयकला आसतलो. एक अशें व्यक्तिमत्व म्हणजे आमी जेन्ना देवळाक वयताले मातसो मायक हातीन धरपाक मेळ्यार पुरो जातालो तेन्ना आमकां केन्ना चान्स मेळूंक ना. आयज तुमच्या मुखार आमी हे सूत्रसंचालन करता, कंपेरिंग करता, एन्करेज करता. खंय ना खंय तरी भाई बी आमच्या खातीर एक इन्स्पिरेशन म्हणून आशिल्ले. मना काळजांतल्यान हांव भाईचें हांगा स्वागत करता. श्री शशी मोहन नाईक आमचे रोमडामेळाचे सेक्रेटरी. ताळ्यांनी स्वागत जावचें. फुडल्या सुवातेर आंबेडकर समाजाचे ट्रेजरर रोमडामेळाचे ट्रेजरर श्री जनेश शांताराम नाईक भाईचें हांगा स्वागत जावपाक जाय. म्हाका दिसता सगळ्यात भाईच्या हांगा स्वागत मोठें जाता. ट्रेजराचें काम इजी आसना. सगळ्या पयशांचो रुपयाचो हिशोब सांबाळचो पडटा आनी सगळी कार्यावळ जाल्या उपरांत लोकां मुखार मांडचोय बी पडटा. सो भाई खातीर मोठे ताळयो जावच्यो. खूब मोठें काम भाई हांगा सांबाळटा, मोठी गोष्ट भाई हांगा सांबाळटा. फुडल्या सुवातेर आमी रोमडामेळ स्पर्धेक परत एकदा भायर सरले. हे हांवें नदळूच सांगलें. 8 वर्सां सुमार आमी उरले घरा कडेन. आमी अशे जळमेळी खूब कडेन गेले. आमच्या अक्षय भाईन आमच्या उद्धार घातले तशेंच बाकीच्या सगळे आमचे जे मेंबर्स आसा जे जाणटे आसा एक्सपिरियन्स आसा सगळ्यांनी
उतर घातले आणि मास्तरान त्या उतराचो मानूय दवरलो आणि ह्या वर्सा आमकां मास्तर म्हणून लागले श्री विघ्नेश गोविंद नाईक, एक अशें व्यक्तिमत्व ज्यांच्यानी गोंयांत गोंयच्या भायर कितलीशींच बरे भजनी कलाकार, नाट्य कलाकार, तशेंच घुमटाटी प्रशिक्षक आणि रोमदामेळ प्रशिक्षक म्हणून भाईची कितलीशींच नामना आसा, भरपूर नामना जोडल्या. सगळ्यांनी मोठ्यान एकदा ताळ्यांनी भाईचे हांगा स्वागत करपाचें. आवडीकार समाजाचे मानाचे आमचे गुरु श्री विघ्नेश गोविंद नाईक. सगळ्या मानेस्तांचे हांव परत एकदा आवेडकार समाजाच्या वतीन सगळ्या आमच्या कमिटी मेंबर्स तशें सगळ्या गड्यांच्या वतीन मना काळजांतल्यान तुमचे आमी स्वागत करता, अभिनंदन करता आणि फुडल्या कार्यावळीक तसेच सगळे उपस्थित आशिल्ले सगळे लोकांक म्हाजो नमस्कार. आयज म्हाका हांगा आपयल्या बद्दल हांव तुमच्या सगळ्यांचो आभार मानता. ह्या वर्स जे आंबेडकर समाजान जी प्रगती केल्या ती खरीच एक कौतुकास्पद प्रगती केल्या. ह्या वर्स जे तांकां रोमदामेळाचें जे यश मेळ्ळां तें खरेंच कौतुकास्पद आसा. तशेंच ह्या वर्सा वैशिश्ट म्हणजे ह्या वर्स ल्हान ल्हान भुरग्यांनी रोमदामेळा पार्टिसिपेट करून दाखयलें की आमचें हें जें जनरेशन आसा, नवीन जनरेशन जें आसा तें आतां फुडें सरता. अशेंच पारंपारीक स्पर्धेक अशेंच तेंच्यांनी फुडें सरचें आनी कमिटीन जे आंबेडकर समाजची कमिटी आसा तेंच्यांनी जो स्टेप घेतला फुडें सरपाचो हांव सदां तेंचे बरोबर आसा आनी तेंची कामां हांव सदां तेंचे बरोबर जे ते काम करता म्हाका येवन मेळटा, म्हाका ते सांगता कशें कितें करपाचें, म्हाजो एडवायस घेता, तो म्हाका मान दिता आनी हांव तांकां त्या म्हाजे कडेन जितली जाता त्या तितली हांव तांकां मदत करता. सो ह्या फुडें सुद्दां तशेंच तुमी फुडें अशेंच काम करत रावात आनी ही आमची जी बरी गांवची जी परंपरा तुमी चलयल्या फुडें घेवन वता ती तशीच फुडें घेवन चला आनी सदैव आमी हे जे हांगा उपस्थित आसा ते सगळे तुमचे बरोबर आसा हें सगळें म्हणून हांव म्हाजी दोन नदर सांगता सगळें.